क्रांतिकारी रामा काणकोणकर आयज जेलींसून भायर सरलो। काल आमी तेची बेल केली, तेणी बेल नाका म्हटलेली। सो आयज सकाळी आतां 8:30 सुमार तेका सोडला कितें, आनी आमी तेका क्रांतिकारी म्हणटा। कित्याक क्रांतिकारी म्हणटा तर आयज गोंया खातीर जो लढटा न्हू कितें तो क्रांतिकारी। आनी रामा काणकोणकर खरोच एक बरो क्रांतिकारी। कित्याक आयज आमची शेतां रानां डोंगर न्हंय बांय झरे आनी लोकां खातीर कितें कोणाचेर रेप जालो मॉलेस्टेशन सुद्दां जालें जाल्यार हो रामा काणकोणकर उबो रावता। पूण सरकाराक ते नसाय कितें, आनी सरकाराक असले एक्टिविस्ट जे झगडटात हक्का खातीर लोकांच्या ते नसाय। सरकाराक आपणाक जाय ते करपाक जाय। सो आयज आमी जाल्यार म्हणटा कितें सांग, आमी सगळे रामा काणकोणकर, आमी सगळे रामा काणकोणकर आयज रामा काणकोणकराक हांगा व्हरोंक रिसीव करपाक येयले ते सगळे आमी रामा काणकोणकर। आनी ही जी लढाई जी आहा न्हू असत्याच्या अगेन्स्ट लढाई ही कितें हे जे सगळे सरकाराचे बुरशे राजकारण चल्लां तेच्या अगेन्स्ट लढाई, आनी ही चालू उरतली। गोंयचे सगळे जे प्रामाणीक एक्टिविस्ट आहात ही लढाई चालू दवरतले कितें। आनी आमी रामा काणकोणकरांक पयलीं आसलेले आयजूय आहा आनी फाल्यांय उबे रावतले कितें। थँक्यू रामा काणकोणकर ह्या गोंया खातीर लढो दिल्या बद्दल। बँड जावपाचें ना, बँड करतले पूण बँड जावचें ना, बँड जावचो ना, कशेंच बँड जावचें ना। तुमी कितले आहा ते आमी पळयतले, तुमी कितले आहा ते आमी पळयतले कितें। हो जर देश वाचोवपाक जाय जाल्यार सगळ्यांक क्रांतिकारी जावचे पडटले। आनी आमी ते क्रांतिकारी जे देश वाचोवंक भायर सरले, गोंय वाचोवपाक भायर सरले। तुम्ही अक्षरशः गोंय भाड्याक लायले तुम्ही गोंय सारखे कितें रे। सामान्य मनशाक असो छळ करतात कितें रे। आनी भाऊसाहेब बांदोडकर जावपाक सोदता तुम्ही, भाऊसाहेब बांदोडकर केन्नाच जावंक शकना। अरे भाऊसाहेब बांदोडकर कुळ मुणकारां खातीर झगडलो, शेतकारां खातीर झगडलो, आनी तुम्ही सामान्य मनशाक अशें तुमकां कितें म्हटलें भितून उडयतात मरे। आयज एक्टिविस्ट कित्याक उलयता, आयज एक्टिविस्ट उलयता तुम्ही फेल जाले म्हणून। अरे तुम्ही आमची शेतां काबार केली, रानां काबार केली, दोंगर काबार केले, मायग्रंट बिल्डर लॉबीक सपोर्ट केला तुम्ही। आयज कोल लॉबीक कसिनो लॉबीक तुम्ही सपोर्ट करता म्हणून हो एक्टिविस्ट उलयता। आयज जो एक्टिविस्ट जो भायर सरला न्हू ही मायभूमी वाचोवपाक भायर सरला, मायभूमी। आमी तुमकां अशें इकपाक दिवचे ना, खंयच्याच सरकारान अशें करूंक ना जे आयज जे प्रमोद सावंताचे सरकार करूंक उठला। आनी तुमी आमकां सांगता एक्टिविस्ट तुमी चड उलोव नाका म्हणून, उलयतले तुम्ही जो मेरेन सारकें काम करिना तो मेरेन उलयतले। अरे आयज आमी आसा म्हणून आयज आमी म्हणून गोंया उरलेले आसा मरे। ऑपोजिशन फेल जालें मरे, खंय गेलें ऑपोजिशन टोटल फेल। अटल बिहारी वाजपेयीनूच सांगलेले देशाचो लिडर, भारतीय जनता पार्टीचो म्हणिना देशाचो लिडर कितें तेणी म्हटलेलें एक्टिविस्टांक ज्या दिसा अरेस्ट करून भितून उडयले त्या दिसा डेमोक्रेसी काबार म्हणून। आयज ह्या गोंयच्या सीएमान गोंयची डेमोक्रेसी काबार करून सोडलेली आसा। आयज हे सरकार जर कोणा खातीर वावर करता जाल्यार कोल लॉबी खातीर, कसिनो लॉबी खातीर, मायग्रंट बिल्डर लॉबी खातीर। आनी हे गोंय वाचोवपाक हेंचे पासून आमी झगडटले कितें। आनी एक्टिविजम जो आहा न्हू तो मरचो ना। तुम्ही कितलोय मारून उडोवपाक जर सोदलो एक्टिविजम मरचो ना। कित्याक जे दिसा एक्टिविजम मेलो त्या दिसा आमी गुलाम जाले अशें समजा। देव बरें करूं। एक शंकर आहे का? आयज सकाळचे 8:30 जाल्ले आसा। आज आयतार आसा आनी आयज सकाळी आमचो रामा काणकोणकर ताका जो काल अरेस्ट केल्लो ताका आयज 2 दीस जाले। आयज आमी बेला ताका बेल मेळ्ळो आसा आनी आतां रिलीज जाल्लो आसा। रामा काणकोणकरान पयलींच सांगलेलें की आपल्या बेल नाका म्हणून, आनी आपूण भायर सरचो नाका, तेजो कांयच गुन्यांव नासलो। फक्त तेणी एक स्टेटमेंट केल्लो सीएमाची अगेन्स्ट म्हणून ताका लॉकअपान घातलो आनी 14 दिसांचे ताका कस्टडीन घेतलो। पूण आमकां तेजी काळजी आसली कित्याक फाल्यां ताका 14 दिसां लॉकअपान दवरून कितेंय करूं शकता आसलें हेंचेर आमकां विश्वास ना। फाल्यां कोणाक थंय क्रिमिनलाक भितर घालून ताका मार घालपाचो, ताका सोंपोवपाचो तेंचो प्रयत्न आसलो आनी ती कॉन्स्पिरन्सी आमकां तेंची आसलेली। आनी ताका लागून आमी ताका
ताका आमी ताका फोर्स केलो तूं बेल घे म्हणून, कित्याक आमी जो मुवमेंट करपाक जाय भायर रावन करूं शकता आनी हांकां आमी असो चान्स दिवचो न्ही म्हणून आमी ताका रिक्वेस्ट करून आमी ताका भायर येवपाक सांगलें. आनी हे जी दादागिरी चल्ला सीएमाची ती आमी खपोवन घेवची ना. आनी आमी परत एकदां सांगूं सोदता की तुमी आमच्या बारीक लोकांचो आवाज सप्रेस करपाक ट्राय करनाका. रामा हो आमच्या समाजा खातीर वावुरता. प्रत्येक गोंयभर ज्या जाग्यार इलिगलिटी जाता, ज्या जाग्यार कोणाचो अन्याय जाता, अत्याचार जाता, तो सदांच धांवना येयलो आसा. आनी जे बाकीचे एक्टिविस्ट जे आमचे आसा, शंकर पोल जे आसा, प्रतिमा खोतीनार सगळे जे आयज गोंया खातीर वावुरता आनी तांकां खंयच्यान तरी तांकां आवाज दाबोवपाचो प्रयत्न हो जाल्लो आसा. आनी हें खपोवन घेवचें ना. आयज गोंय जर सेफ आसा जाल्यार ह्या एक्टिविस्टांक लागून आसा. तेन्ना हांव परत एकदां सांगूंक सोदता, परत असो कितें तर प्रयत्न जालो एसटी कम्युनिटीक आखुवेत ओगी रावची ना. चलो